कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू भाग्यवती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू भाग्यवती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू भाग्यवती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू भाग्यवती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू भाग्यवती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू भाग्यवती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू भाग्यवती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू भाग्यवती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू भाग्यवती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. आमच्या जेजू गोशांका निवारण काय कोणाच्या उच्चांतली व सकाळ सगळ्या उठण्यान गोवरून चढवार जाल्या दुसरो मिस्तेर खाना गावात लग्नाच्या वस्त्र्यांत उदकाचो सोरो करून सोम्या जेजू क्रिस्त आपले देवपण उगडापे करता आमचे बाप्पा सर्वीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आणि आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची वादकां बोगोस आणि आमकां दाळण्यांत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिय कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिय कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिय कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिय कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिय कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिय कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिय कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिय कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिय कृपेन बोलवले सर्वेच पाव तुझ्या ताळसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोत्सव पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिय देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिय कृपेन बोलवले
सर्व स्फूर्त तुझ्या श्रमदे सदो आणि सदो सपूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन ओ म्हणजे जेसू सगळं शंका निवारक कायम कोणाच्या विचारणी और सरकार सगळ्या ज्ञान करून चोड गरज असलेल्या तिसरो मिस्तेर देवाचे राज लागी पावला अशें परगटून सोम्या जेजू ख्रिस्त नवसोडणेक उलो कोत्ता आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमच्या दिसपतो प्रार्थना आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आणि आमकां ताल्लेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूज्य येसू भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूज्य येसू भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूज्य येसू भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूज्य येसू भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूज्य येसू भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूज्य येसू भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूज्य येसू भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूज्य येसू भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूज्य येसू भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूज्य येसू भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदांकाल आमेन ओ म्हजे जेजू सगळं शंका निवारक कायम कोणाच्या उच्चांतली और सरकार सगळ्या ज्ञान करून चड गरज असलेल्यान चवथो मिस्तेर आपल्या रुपांतरा वरवीं आपल्याक मेळची आसा ती महिमा सोम्या जेजू ख्रिस्त आपल्या शिसांक दाखोळ कोत्ता आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आणि आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आणि आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आणि आमकां ताळण्यांत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा श्रमदे तू सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा श्रमदे तू सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा श्रमदे तू सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा श्रमदे तू सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा
श्रमदे तू सदैव आणि सदैव सापूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्व तुझ्या ताई साव श्रमदे तू सदैव आणि सदैव तू सापूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्व तुझ्या ताई साव श्रमदे तू सदैव आणि सदैव सापूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्व तुझ्या ताई साव श्रमदे तू सदैव आणि सदैव सापूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्व तुझ्या ताई साव श्रमदे तू सदैव आणि सदैव सापूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्व तुझ्या ताई साव श्रमदे तू सदैव आणि सदैव सापूत जेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आधी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेसू बगोश आमकां निवार आमकां आमकणाच्या उच्यांतली हो सरकार सगळ्या आत्म्याक करून चड गरज आसलेल्याक. पांचवो मिस्तेर पवित्र मिसाची भेट घडून सौम्य जेजू क्रिस्त मनशा कुळाक आपल्या मोगाची निशाणी दवरता. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तुझी आमची पदकां बगोस आणि आमकां ताल्लें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो उत्सव पूज जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो उत्सव पूज जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो उत्सव पूज जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो उत्सव पूज जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो उत्सव पूज जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो उत्सव पूज जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो उत्सव पूज जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो उत्सव पूज जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो उत्सव पूज जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो उत्सव पूज जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या जेसू बगोश आमकां निवार आमकां आमकणाच्या उच्यांतली हो सरकार सगळ्या आत्म्याक करून चड गरज आसलेल्या. नमान मरिये काकुटीचे माये तुझे आमचे जिवीत अमृत आणि बरमसो आमी परदेशाची बाळकां तुका उलो मागता. हे दुखाच्या कोणाक नसकार सुसंस्कार करून मारीक वापरता. आमचे दयाचे रात्री तुझी काकुटीची नदर घाल. तू कणवाले मोगाल दलो मकवार मारिये हे परदेसा उपरांत तुजो पूत जेसू आमकां दाखय. भाग्यवंती देवाचे माये आमचे बसत माग
जमयाचे बलिदान सगळा ते आमकां फावो जावच्याक बाप साहेबाच्या इंतेसां पसत आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां दादलें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या दयासा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूत जेसू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदांच सदांकाळ आमेन for good. Tace utor canal polio, saleaci foc con un surot. Tașa civi cocea, artiu am soului torot. Tașa civi cocea, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटेन आयची मिसाची भेट देवाक दिनवासून भेटयता मेलिसिया फेर्नांडीस आपल्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिनवासून देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेंत मागुया दुसरें इंतेसां आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या जॉर्ज कामारा पिल्लय हाच्या आत्म्या पासत देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत मागुया तशेंच आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता डिक्टन फेर्नांडीस देवान ताचेरूय आशिर्वाद घालूंक मागुया नीता आयज आपली सर्जरी करता आपणा पासत मागूंक लायता ताचे पासत मागुया देवान ताका पेकोवणेचो हात लावं खरीत भाशेन आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया डॉक्टर क्लाउड आल्वारीस जो आमच्या गोंयच्या सृश्टी पासत खूब झुजता ताची बरी भलायकी पासत मागुया ह्या दिसांनी मातशी ताची भलायकी बिगडलेली आसा तर आमी सगळीं ताची भलायकी पासत मागुया आनीक तेच बरोबर आमच्या गोंयांत जे नवे कायदे एमेंडमेंट्स करपाक CRZ 2019 हाका एमेंडमेंट्स करपाक सरकारान मागलेले आसा ताचेर सारकी नदर मारूंक आनी नाका जाल्ले एमेंडमेंट्स घालून आमचो एनवायरमेंट पिड्ड्यार करिना जावंक किरीत भाशेन मागुया मेल्वी फेर्नांडीस हाच्याय बरी भलायकी पासत मागुया आयज सायबिणीची भेट आल्त चिकाली एंटनी डिसुजा रेजिना मुंदी फ्रेडी नोनीस दाबोली रेंद्राबाट कायतान मारिया लुकस आल्त दाबोली वालीस सायड रिता सिक्वेरा ग्रीन व्हॅली रिचर्ड पिंटो होली क्रॉस निनेट क्वाद्रूस जिना कॉस्मे द कॉस्ता अराउजो ह्या गोराब्यांचेर सायबीणमांचे मुजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक आमी मागुया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेस्पो तुमची सवे आसूं आज फाल्यां आनी पोरवां अशी जेजू म्हणटा सदां काल तुमचे सांगाताक वाट चलूंक आनी सुर्गीची वाट तांकूंक आमी एकामेकाच्या सांगाताक आसूंक गरज जेजू म्हणटा तुमच्या सांगाता हांव आसा म्हणटकूच आज तुमच्या सांगाता आसा जाल्यार सदां काल तुमचे भोंवतणी तुमचो वावर देवाचें राज तुमचे मद्यां विस्तारूंक तुमी वावुरतात तेन्ना म्हजो तेंको तुमच्या सांगाताक आसा हें मनान धरून ताच्या पाकोट्या खाल आमी सदां काल ताच्या आसऱ्या खाल आमचो वावर करूंक आमकां ह्या मिसान कुतकुतीत कृपा आनी बोड मागून घेवया आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सपदिता देवा आनी तुमकां बाबा बेनिदो मुसोगण्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलीं हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत लागून सदां सांग वर मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक
आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. प्रार्थया. सोर पदवेदार आनी सासणाचे देवा आमचो बाबाड बरवोसो आनी मोग चोडूय आनी तुवें बासयलां तें चोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काडसांनी पिटूय. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासून चलयता सासणाच्या ससनांक. बागीवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, सर्वेस्परा सवें ताच्या पदवेच्या बळान तुमी गोठ रावात. देवचाराच्या सगल्या नाडपणाचेर जैत व्हरूंक देवाची झुजाची हातयारां घेयात. खरें म्हणल्यार रक्ता मासाचे दुस्माना लागीं आमकां झूज ना, पूण प्रधाना लागीं अधिकाऱ्यां कडेन ह्या काळोखाच्या संवसाराचो राजकारबार चलयतल्या लागीं अंत्रोलार वस्ती कोत्तल्या खोट्या ओत्म्या कडेन आमचें झूज. देखून वायट दिसा तांचेर झुजूंक आनी घडटा तितले उपाय घेवन थीर रावूंक तुमकां देवाची झुजाची हातयारां घेवची गरज. म्हणटच तुमच्या पेंगटाक सोत, शातयेक प्रमाणीकपण आनी शांतीचें शुभ वर्तमान परगटूंक तुमच्या पांयांक उर्बेच्यो वाणो घालून उबी रावात. आनी देवचाराचे सगल्या उज्या सारके बाण तुमच्यान वाटावंक जावचे खातीर तुमच्या हातांत सदां काल भावार्थाचो दाळ दवरात. शेवटी सोडवणेचें कोंगोल आनी पवित्र आत्म्याची तोरसाद मुणगे देवाचें उतर घेयात. आत्म्याच्या प्रेरणा प्रमाणे सगल्या समयार मागणें करात. सगल्या पवित्र केल्ल्या खातीर जागृत रावून प्रार्थना करून फाटीं सरूं नाकात. म्हजें तोंड उगडूंक म्हाका सयेक मेळचो म्हूण आनी काळजीदारपणान शुभ वर्तमानाचो गूट हांवें परगट कोचचो म्हूण म्हजेय पासत मागात. हेंच शुभ वर्तमानाचो हांव बोणकोणीत आसलोलो दूत. ते फावो ते परी धिरान हांवें परगट करूंक मागात. देवाचें उतर हें. जबाब. सर्वेस्पोर म्हजें कडप हांव ताका वाखाणटां. जबाब. सर्वेस्पोर म्हजें कडप हांव ताका वाखाणटां. सर्वेस्पोर म्हजें कडप हांव ताका वाखाणटां. तो म्हजे हात झुजूंक तयार कोत्ता. म्हजे बोटां लोडायेक आयतीं कोत्ता. जबाब. सर्वेस्पोर म्हजें कडप हांव ताका वाखाणटां. तो म्हजो मोग, म्हजें खोट, म्हजो किल्लो, म्हजो तारूक, दाल म्हजो, शेरोण म्हजें, राष्ट्रांक तो म्हजे आधीन कोत्ता. जबाब. सर्वेस्पोर म्हजें कडप हांव ताका वाखाणटां. तुज्या मानाक देवा नवें गीत रोचून गायतां. 10 ताऱ्यांच्या किनोरींचेर तुजी किर्ती गाजयतां. तुज्या राजांक जैत दितां. तुवेंच तुज्या सेवका दाविदाक निवाल्लाय. जबाब. सर्वेस्पोर म्हजें कडप हांव ताका वाखाणटां. उद्गार. सर्वेस्पराचे नांवी येता तो राजा सदो जावं. मोहिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी.
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. फारिसेवांतले कांय जाण येवन जेसूक सांगूंक लागले, हांगासरलो भायर सरून वच, तर हेरोद तुजो जीव काडूंक सोदता. आनी ताणें म्हणलें, वचात आनी त्या कोल्यांक अशें सांगात, सुत्रायदोर हांव आज आनी फाल्यां देंवचार काडटा आनी पिडारूक बरो करता आनी तिसऱ्या दिसा म्हजो शेवट जोडटलो. तरी पूण आज फाल्यां आनी परवां हांवें चलत रावूंक जाय, तो जेरुसल्या भायर मरूंक एका प्रवाद्याक पुटोवना. जेरुसल्या जेरुसल्या, तूं प्रवाद्यांक जिवेशी मारताय आनी तुजे ताय धाडलोल्यांक फातरायताय. कोंबी आपल्या पाकोट्या तोडा पिलांक एकठांय करता, तशें कितले पावट म्हूण तुज्या भुरग्या बाळांक एकठांय करूंक हांवें सोदलें, पूण तें तुका नाका जालें. सुत्रायदोर तुमचें गोर पाड जालोलें तुमकां उरतलें. सर्वेस्पराच्या नांवान येता तो सदैव, अशें तुमी म्हणचो वेळ येसर तुमी म्हाका आनीक पडोवची नात म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाळ बाबा भयणीनो, जिवितान आमी बरे तरेन आमचो बाबाड थीर दवरूंक आनी आमी जेजूची हातयारां जावंक भोव करून आमकां आज पयलें वाचप बागेवन पावलो एफेसकारांक बरोवन आपले चिठीन बरोवन सांगता. आनी काय बरी तो आमकां ही उतरां म्हणटा, तुमच्या पेंगटाक सोत बांदात, तुमच्यो भावार्थाच्यो भोव करून तुमच्या पांयांक उर्बेच्यो वाणो घालात, तुमी भावार्थाचो दाल दवरात आनी शेवटाक तुमी पवित्र आत्म्याची खेरीत भाशेन ताच्या प्रेरणांत तुमी तुमचो वावर करात. पयले सुवातेर आमच्या जिवितान आमी सोत ह्या आमच्या पेंगटाक बांदूंक गरज. कित्याक सोता प्रमाणे जो मनीस जियेता तो आपल्या जिवितान खंयच्याय अडचण्याक आपूण फुडो करूंक शकता. आपूण सोत उलयता म्हूण तो मनीस जाणान ताका भिरांत आसना, कसलेय वस्तूची कोणाकूच तो भियेना. बाबा भयणीनो, आडकोडी येतात तेन्ना वायट आनी दुसरे आपल्या जिवितान ताका एक सगळें वायट करूंक सोदतात, जे दुस्मान आसात जावं एर, तो बरें सोत उलयता देखून ताका बाबा भयणीनो आडगां नाडगां करून वा आपल्या नाडबुडींतल्यान ताका बाबा भयणीनो दुसरे लुकसाण करूंक सोदतात, तांकां तो केदीच भियेना. हाका लागून बागेवन पावलो म्हणटा, तुमच्या पेंटाक सोत सातेक प्रमाणीकपण आनी शांतीचें शुभ वर्तमान परगटूंक तुमच्या पांयांक उर्बेच्यो वाणो घालात आनी तुमी उबी रावात. आलोन दोलोन तुमी थंय वचूं नाकात, पूण तुमच्या पांयांक खिरीत भाशेन हे उर्बेच्यो वाणो घालात. कित्याक देंवचाराचे सगळे उज्या सारके बाण तुमच्यान वाटावंक जावतले. आनी हेंच आमच्या जिवितांत जाता. जेन्ना स्वता खातीर एक मनीस उबो रावता, ताणें आपल्या पांयांक हे उर्बेच्यो वाणो घालूंक गरज आनी भावार्थाचो धाड आपल्या जिवितान घेवंक गरज. कित्याक अखंड भावार्थ मनशाच्या जिवितान आसता तेन्ना ताका कोणूच भाव भयणीनो आडगां नाडगां वा नाडबुद्दी घेवन ताका दुसरे वस्तू सांगूंक शकना आनी ताका नाडूंकूय शकना. आमच्या जिवितांनी आमी पळयता, आमी जायते फावटी दुबावता चड. आमच्या मनान जायते दुबाव, कोणें तर कितें म्हणलें आमी ताचेर आनीक प्रश्न घालता, कोणें तर आमकां बरें सांगलें आमी दुबाव दवरता, कोणें तर आमकां स्वताच्यो वस्तू सांगल्यो आमी आमुर्को आंसो दिता. कित्याक वी आर क्रिटिकल अबावट इट, वी आर स्कॅप्टिकल अबावट इट. भाव भयणीनो, तुज्या पाकोट्या खाल तूं म्हाका दीस रात राखताय, अशें जेसूच आपल्या स्तोत्रान आमकां भावार्थ परगट करूंक आपयता. भावार्थाचो धाल आमी सदांच दवरूंक आज जेसू आमकां ही उतरां म्हणटा. आज फाल्यां आनी परवां हांवें चलूत रावंक जाय, तो जेरुसल्या भायर मरूंक एका प्रवाद्याक पुटोवना. म्हणटच भावार्थ आमचो अखंड आसूंक गरज. आनी जेसू म्हणटा,
जेरुसल्या विशीं तो संताप परगट करता आनी म्हणटा तुजे तांय धाडटल्यांक तूं फातरायताय कित्याक एका पिलाक आपल्या पाकोट्याकाल जशी एक कोंबी दवरता ते भाशेन तुवें आमकां सांबाळून दवरूंक गरज आमचो बावार्थ जो न्हय आयज कालचो आमी अशें म्हणटा पूण बरो पुर्वजांनी दिल्लो सान फ्रांसीस शावेराचे भाशेन आमचो बावार्थ तो बावार्थ आमी अखंड बावार्थ आमचो आमी थीर दवरूंक गरज जायते फावटी गुडये बावार्था खाल आमी जियेता आसतना जायते प्रश्न जायते दुबाव आमकां आलयतात जायते फावटी गुडयेक आमीच बावार्थ खोल बावार्थ घेवन भोंवना आमी आमच्या धर्मा विशीं आमच्याच बावार्था विशीं अदीक शिकोवण आमी घेना आमी घडयेक हांगातूय सगलें अर्दें अर्दें आमी शिकता आनी तेन्ना आमचें मन सगलें घुस्पता जेजू म्हणटा हांवें सगलें तुमचें सांगाता सारलां सगलें तुमकां उगडापें केलां म्हजो बावार्थ आनी म्हज्या बापाचो मोग तुमकां दाखोवड केला हो मोग तुमी म्हजी पाटलावदार कशी ह्या संवसारान विस्तारूंक 2 दिसाक वावरूंक तुमी गरज म्हणटकूच तुमी एक प्रवादी कसो भियेन आसतना हांवें तुमकां धाडल्यांत म्हूण तुमी ह्या संवसाराक परगट करात आनी म्हजो बावार्थ न्हय पूण म्हजें राज तुमी विस्तारूंक वावुरता तेन्ना सदां काल तुमच्या सांगात हांव आसा म्हूण जेजू आमकां आश्वासन दिता आज आमी किरीत भाशेन ही बावार्थाची ड्युटी आमच्या जिवितान आमी पेटोवन दवरतना अदीक आनी अदीक भावा भयणीनो उर्बेच्यो वाणो आमी घालूंक स्वताचे दिवे आमी जावंक आमच्या पेंगटाक हें सोत गोट बांदून आमी अदीक आमच्या जिवितान पोर गोटूंक आनी देवाचें राज विस्तारूंक वावरूंक तयार जावया हीच कृपा आमकां सगळ्यांक मागून घेवया गायन घेवया C10 पेज नंबर 32 C10 मोशा बाबू बिने मोशान तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी उमेदीक आमच्या आनी पवित्र विचाराक सर्वेस्पोर मानून घेवन मोहिमेमोन देवा आमच्या बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्याची तुजी दिश्ट घाल अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवीदारान सासणाचे देवा सूर काड्यान सूर तां जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनूच शब्दा वरवीं तुवें सगलें रुचलाय पातकांतली आमकां सोडूच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुसार आपले हात विस्तारून ताणें कुश मरोन सुसलें आनी मरणाची जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें
अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र वर्सां तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान सोमेस भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताड्यान आमी गायता. पवित्र तोरांचो सवेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार पडला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तिसपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे. तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही मोशा रोगताची कास, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गूट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भुक्तीपडी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडा रगो सुतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरे आमचे गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजी इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोरीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माये सांगाती चपोती बागेवन सुसे बागेवन धरून तांणी सूर काळी तुका मानवल्या ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सूर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमच्या सुरोंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सुगीच्या शेना पुलिसांव चेरार समखायो तुशी खुशी सगळ्या सता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास समकाली आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तुशी आमची पातकां आनी आमकां ताणें पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान अत्रेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मताक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिसका जी कुशे परमा तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जी येता रासूच चलयताय सासणाच्या ससनांक. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शिले तू संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती शिलीचे जेवणाक पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. म्हज्या पितराच्या म्हाका फावना म्हज्या काजरान म्हाका पलकी मेळटली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा तूं जेजू भोव पवित्र संस्कारान तू भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव साथ मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका तुका एकवडटा. एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फोड फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणान वांटो मेळ्ळा. तुजें कुडी रुपान आमी समरमून घेतलां तें ह्या जिवितांत स्वतान आनी स्वर्गात सोंपून आयन आमकां मेळोवचें कोर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सुरवेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गायन घेवया F16 पेज नंबर 93. F16. Cristo